म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सदा सदा अशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव, जशें आमची पातळां भोगोस, आनी आमकां ताळ्ळे पडूंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवड. नमान मरिये कृपेन भरुल्ले सुमी तुझे संगता स्त्री आमी ततूं सदैव आनी सदैव इम्पॉर्ट तुज्या कुशीचें जेजो महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक. एक आमच्या बापा एक नमान मरिये कानान बापाक इंडियन चाप्लेन्सी हांच्या इराद्या खातीर तशेंच इस्रायलांच्या इगर्ज माते खातीर आनी तुमच्या सगळ्यांच्या त्या सवां खातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवाड. नमान मरिये कृपेन भरुल्ले सुमी तुझे संगता स्त्री आमी ततूं सदैव आनी सदैव पॉल्ट्युशन जेजो महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक. जय तुका सोडवणदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सोडवणदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कुर्साची वाट अभिनय केल्ल्यांक आनी बरें कर तुमी पात्र घेतला, भक्तीपण आसले, भावार्थ आसलो, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां 10 मिनिटाचो वेळ आसा. तुमकां दाव्या सायडीक हांगासर टॉयलेट रेस्ट रूम आसात, उजव्या सायडीक आसा, देखून वेगळी वचून तुमकां उदक पिवंक आसा ते येया. हे हांगासर आल्ली बाउंड्री काडटात. तुमी हांगासर मुखार येवचें. ह्या कार्पेटी मदें मात्र एक जागो सोडीचे ह्या जागांक येवंक आनी उपरांत वचोंक. उपरांत हांगासर म्हज्या दाव्या